वास्को आमचे पुलीस अधिकारी रापूज आशिल्ले तेन्ना तेणी भरपूर एक्शन घेतलेली. वेळोवेळी ते फोन केला इमिडियटली येताले आनी कसली मस्ती करपाक भुरग्यांक दिनाशिल्ले. आतां अशें आयकुपाक आयलां की परत ते मस्ती चालू जाल्ल्या. सो नवे अधिकारी कोण आयिल्ले आसा तांकां आमी मेळटली आनी तांकांय हेजे बद्दल सुचना दितली. आनी म्हाका दिसता की तेवूय बीन एक्शन घेतले कारण आतां हें सद्या पेट्रोलींग बीन थंय ना म्हणून असली मस्ती परत चालू जाल्या. थिंगा खूब भानगड्यो जाताले अशेंच, लोक भुरगीं थिंगा पिताले, कंप्लेन येताल्यो, ड्रग्स घेताय आनी कितें मस्ती बी कोत्ताय म्हूण. सो आमी 2016 or 2017 कितें एक पुलिसां लॅटर केल्ली आनी पुलिसांनी थिंगा बरें स्ट्रिकूय दवरलेलें, कित्याक थिंगा बरें डिसेंट लोक येता, एक ट्युरिजम स्पॉट तो बरो बरें दिसता. थिंगा सांजचें फॅमिलीज येताय आनी लोक बरो आपले टायमपास करता. सो हें आतां अशें करून कितें जाता तें आतां जावपाक जायना. सो आतां न्यू PI येयलो आहा, हांव ताका एक कंप्लेन थ्रू पंचायत एक कंप्लेन करता, हिंगा अशें अशें प्रॉब्लम आहा, हें बंद जावपाक जाय म्हणून. आनी टायम टू टायम तुमी पेट्रोलींग कराय म्हण, कित्याक पयलो रापूस PI आसतना टायम टू टायम पेट्रोलींग करतालो. हें आतां पोत्तून तुमचे कडेन हांव आयकतां ही कंप्लेन आहा ती बंद जावपाक जाय. आनी हांव म्हज्या आदान एक तांकां लॅटर करता आनी PI सांगता जाता तितली बेगीन ही एक्टिविटीज बंद जावपाक जाय. सेंट जॅसिंथो आयलँड दॅट सम बॉयज आर रेसिंग द बायक. वी हॅव बीन ऑलरेडी चलानिंग दीस इश्यूज and nowadays little bit we were busy because of the election matters also, but it is not out of our mind and sight. We have been all the time visiting. Having been brought to my notice, I have already instructed my staff, my police inspector of Vasco traffic cell as well as police inspector of Vasco police station, to take strict action against all this bike racing, and we'll deal with them with very heavy hand. Nobody can take law in their hand.